हय, लोकांचो मेन प्रश्न आशिल्लो की STPचे पळय उदक येता ते तांची शेतां पिड्यार करता. हो मुद्दो आशिल्लो त्या कारणान पंचायतीन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आनी आमकां लेटर केल्लें इन्स्पेक्शन जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें म्हणून आनी कितें पळय प्रॉब्लम आसा तो सुटावो करचो म्हणून. आयज आमी हांगासर आयले तेन्ना आमी प्लांट पळयलो आनी तांचे रिपोर्टी पळयले. रिपोर्टा प्रमाणे रायट फ्रॉम मार्च टू जुलाय जे आमी रिपोर्ट पळयल्या ते सगळे रिपोर्ट एवरी डे आर विदीन नॉर्मल लिमिट्स. सो आमच्यान अशें म्हणूंक जायना की प्लांट इज नॉट फंक्शनल, कित्याक दी इनलेट एंड आउटलेट आउटलेट स्पेशली फॉल्स विदीन दी परमिसेबल लिमिट्स. तोली एक इशू जो आमकां आयज मेळ्ळा तो म्हणल्यार तो स्लज पळय आशिल्लो तो पावसाक लागून फुडें फिल्डान गेला आसतलो अशें आमकां दिसता. So it has not released. It has by mistakenly released over there. No, the sludge शेतान गेला. रिलीज पळय वॉटर जाता तो क्रिकान जाता आफ्टर ट्रिटींग. सो तो सॅम्पल पळय आसा ते पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान काडला आनी फुडें ते आतां काडपाचें आसा उरलेल्या एट डिफरंट पॉयंट्स जस्ट टू मेक शुअर दॅट द रिलीज वॉटर पळय आसा इज सिमिलर टू दी आउटलेट. जे आउटलेट पळय हांगा आमकां रिकॉर्ड मेळ्ळा की water has got treated and it is within the permissible limits. The same permissible limits would also be seen in the releasing water at the time of release in the Baga Creek. So ते आता मुद्दम ते रिलीज करतले त्या पॉइंटार कलेक्ट करतले. त्या भायर they will also take the samples before release and after release. हांगासरूय ताणें वेरियस पॉइंट्साचेर सॅम्पल कलेक्ट केला. सो तांचे रिपोर्ट येता त्या प्रमाणे they will recommend if there is any action to be taken and what remedial measures can be taken for the plant as such. But as of now, it does not seem to be there is any problem with the plant. So release केल्या उपरांत तो रिपोर्ट पळोवन आमकां कळटलें what action can be taken. लोकांची आनी एक अशी कागाळ आशिल्ली की तांकां जेन्ना कनेक्शन जें आसा हें दिवंक ना आनी भायल्यो ज्यो टँकर आसात त्यो हांगासर येतात आनी रिलीज करतात सिवरेज. सो गांवच्या लोकांक हेजो फायदो कांयच जायना अशें तेंचें म्हणणें आसा. तुमी कशें तरेन पळयतात? हाचेर हांव कमेंट मारूंक शकना. बट फ्रॉम वॉट आय अंडरस्टँड पिपलान लोकांक पळय सांगलां की दॅट दीस प्लांट इज फॉर कलांगूट पीपल. सो द डिपार्टमेंट एज वेल एज आतां आमचें डिस्कशन जालें ते प्रमाणे दे आर गोईंग स्टेप बाय स्टेप. सगळ्यांकूच बराबर घेवंक जावचें ना. दे ऑल्सो इन्फॉर्मड अस दॅट सम वाड्याचें टेस्टींग चलता लायनीचें. ज्या लायनीचें टेस्टींग जालां ताणें तें कनेक्शन ताका दिलां एज पर इन्फॉर्मेशन गिवन टू अस. At the moment 230 connections are coming here. That is a slow process which has to be done very meticulously. कित्याक घेतलें आनी मागीर तें मोदें प्रॉब्लम जालो that can be worse. So they are making sure whatever happens is done correctly. As a health officer, how you are looking towards it and what implementation from your side will be going to do? My side basically is that जे effluent आसा that should conform within the permissible limits and the Baga Creek should not be polluted. That is my concern. कित्याक बागा क्रिकान गेले फाल्यां नुस्तें पिड्यार जातले पिड्यार जालें सो दिसतानी वचूंक शकता. दे कॅन बी पोल्युटेड. फीश कॅन बी consumed fish which is affected because of this which can affect health. So my concern is that and that should be prevented. And we are here near the STP plant and लोकांक घेवन आमी सगळ्यां येयल्या. This the sludge what they are leaving is it will affect the people. आमच्या फिशरमॅनांकूय एफेक्ट जाता आनी शेतकारांक. इवन पाटल्यान म्हाजे पळोवन येता सगळें स्लज भायर सोडला पळय तें आनी द ट्रिटमेंट वॉटर द STP प्लांट इज नॉट वर्किंग प्रॉपर. सो आय वूड रिक्वेस्ट द कन्सर्न अथॉरिटीज टू प्लीज लूक इनटू दिस मॅटर. सध्या आतां इन्स्पेक्शनाक कोण कोण येयल्ले आसा? द फूल पंचायत द CCF इज कम आनी सगळो आमचो कावन्सिल आनी द पोल्युशन का बोर्ड. या हेल्थ ऑल्सो इज द हेल्थ ऑफिसर. इन्स्पेक्शन हे आमी कंप्लेन फायल केल्ले इन 2023 जेन्ना लोकांचो बोबाव जाल्लो आनी तेंच्यांनी सांगलेलें स्लज सोडटा बाबा डर्टी वॉटर रिलीज करता तेचे व्हिडिओ करून धाडलेले तेन्ना आमी एक कंप्लेन फायल केल्ले गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक हे 2023. तेच्या उपरांत गव्हर्मेंटान टोटली सायडलायन केले ते कंप्लेन आनी पोल्युशन इतलें वाडलां रिवराचें जें उदक सोडून डर्टी वॉटर जे रिवराक सोडटा एवरी डे 40 टँकर हांगर घेता म्हणटात. 40 टँकर्स 8,000 लिटर्साचो एक टँकर. 3,20,000 of a waste sewage water. After treating, it will be the maximum portion will be of the water only.
सो आम्ही कॅल्क्युलेशन करता ऑलमोस्ट अराउंड 2,75,000 or 3 lakh liters of the water is released into a Baga river. आता बागा रिव्हराचे सांगचे म्हटल्यार इथे बागा रिव्हर इज द ओनली रिव्हर विच इज रिकॉग्नाइज्ड बाय द नॅशनल रिव्हर ऑथॉरिटी एज अ स्मॉल रिव्हर. आणि असली जेन्ना जी रजिस्टर आहा नॅशनल लेवलाची ती रिव्हर आयज आमी खंय ना खंय करून डिस्ट्रॉय करपाक भायर सरले. बायोडायवर्सिटी ऑफ दीस रिव्हर इज ऑलरेडी ओवर. कांय उरोंक ना. जी कालवां जाताली ती आयज कालवां जायना. खुबे पडटाले ते आयज पडना. नुस्तें तरेतरेचें नुस्तें पीक काडटाले तें आयज थंयसर मेळना. आतां फकत पळोवपाक मेळटा फकत ही डर्टी वॉटराची घाण आनी एंटायर ती रिवर स्ट्रेस आहा पळय जेचे सायडीक जे लोक रावता सांजच्या टायमार तांकां थंयसर रावपाक जायना कितलो वास मारता एक. तेन्ना आमची फकत एकूच मागणी काल आमी सीएमा कडेन गेल्ले ह्या इश्यू घेवन. आमी फकत एकूच मागणी आहा हो प्रोजेक्ट जो जायकाचो आसा तेचेर एक डिझायन जालो आहा हेका एक रिवर्स पायपलायन जे ट्रिटेड वॉटर करता ते रिवर्स पायपलायन करून डायरेक्टली सालिगांव जे इंडस्ट्रियल एरिया थंयसर एक आनी एक स्टोरेज प्लांट आनी थंयसरसून तें डिस्ट्रिब्युशन जावपाचें आसलें बाबा सगळ्यांक गार्डनिंगाक कन्स्ट्रक्शनाक आनी ह्या हेका दिलें इंडस्ट्रियल स्टेट. पूण ह्या हेचेर आजून पासून कांय काम जाल्लेलें आमकां दिसना. पूण ते टेम्पररी सोल्युशन्स आसता आमकां जाय पर्मनंट सोल्युशन. 2012चो हो प्रोजेक्ट आयज 2025 जाली तरी आसतना हो प्रोजेक्ट चालू जायना. ऑल्दो वी आर नॉट ओपोजिंग द STP, इट इज अ नीड ऑफ एन आवर, बट सिस्टमॅटीक मॅनेज जावपाक जाय. लोकांक त्रास जावंक उपकारना. हे आतां स्लज हितून सोडला शेतां सगळी पिड्ड्यार केला, रिवर पिड्ड्यार केली. हो त्रास लोकांक जावंक उपकारना. इतलें तर आमचें मागणें आहा ऑथॉरिटी. ओके, आयज तुमी इन्स्पेक्शन तुमी कितें पळयलें? इन्स्पेक्शनाक हेज रुटीन तेंच्यानी वी आर नॉट अ टेक्निकल पीपल ओवर हियर. ते रुटीन तेंचे प्रोसेस कितें आहा तो तेंच्यांनी दाखयला. एवरी टायम तेच दाखयता. आनी जेन्ना दुसऱ्या दिसा इन्स्पेक्शन येवपाचें आहा आदल्या दिसा ते सारके फूल ट्रीट करून दवरता. हाचेर आमी गॅरंटी दिना बाबा आयज तेंच्यांनी बाबा तें फूल ट्रीट करून दवरला आनी फकत रिपोर्ट येवपाक जाय म्हणून ते वॉटर सॅम्पलाक दिला तेंच्यांनी. पूण हेचेर सडन इन्स्पेक्शन जावपाक जाय विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन वेन दे आर रिलीजिंग द वॉटर. तेन्ना जे इन्स्पेक्शन जाता ते सारकें आसतलें बट तेन्नाच कळटलें आमकां बाबा खरें ते सारकें ट्रीट करता उदक आनी रिवरान सोडटा काय ना. पण आमची स्ट्रॉंग ऑब्जेक्शन टू डिस्चार्ज द सिवेज वॉटर इंटू अ रिवर दॅट इट इज नॉट ऑफ द CCF, इट इज नॉट ऑफ द पंचायत ऑल्सो, बट इट इज ऑफ एंटायर विलेजेस ऑफ कलंगूट एंड द आरपोरा. बागा सायडीक जे विलेजेस आसा तेंचोय तोच आसा. द मोस्ट अफेक्टेड पीपल आर दोज. हे आरपोरा पंचायतीकूय हांव विनंती करता की तेंच्यांनी ते सायडीनसून एक्शन घेवची अशी म्हणून वागता. आमचे कंप्लेन जे आसा ते सगळ्यांक पावलेले आसा ऑल द ऑथॉरिटीज. म्हणून आमी जो उलो मारला आयज लोकांक लोक हांगर येयलेले आहा तशेंच रिक्वेस्ट केला गव्हर्मेंटाक बाबाजी ती पायपलायन रिवर्स पायपलायन आहा ती एकदाची घाला आनी तुमी जाय ते पद्दतीन हो प्लांट चलया. लोकांचो कांय इश्यू नासतना. नोटिफाय म्हणजे कितें आहा बागान आपली रिवर आसा पळय थंयसर हो प्लांट आसा स्पेस प्लांट तो ते फिल्टर करतात आनी न्हंयेन सोडटात. न्हंयसून ते अशुद्ध सगळें उदक दर्यान वयता आनी हे कितें जाला वासूय मारता हांगर. वास मारून इतलो वास मारता हांगर रावपाक जायना. दुसरें कितें आहा दुसरें शेतां आहा पळय शेतां सगळीं पिड्यार जाल्ल्या. आतां ते ऑफिसर पळयले कोण जेई येयल्ले तांकां आमी व्हरून ते सगळें दाखयल्लें आहा हे कितें जालां शेतां सगळीं पिड्यार जाल्ल्या म्हणून. तेंचें उदक घेतलां ते व्हरून टेस्ट करतले ते आनी आमी तेंका नाल्यार टेस्ट करपाची गरज ना. सगळें उदक सांठवल्लें आहा थंयसर आनी सगळीं शेतवाले बाबडे रडटात ते शेतांत काबार जाली म्हणून तेंची. दुसरें म्हणजे कितें जालां हांगा हो जो प्लांट आसा हांगा हो सावताळो म्हणून आसा पळय लोकल काळूंड म्हणजे आमकां लागीं पडटा. तेंच्यांनी थोड्यांक दिल्या कनेक्शनां सिवेजची आनी थोड्यांक दिवंकूच ना. सो आमी तांकां जाल्यार अशें कितें तें आमकां आतां रोखडेच सगळ्यांक दितले म्हणून. सर STP हो प्लांट जो आसा हो केन्ना एस्टॅब्लीश जाल्लो हांगासर?
हो जाला तर जवळजवळ 2 वर्सां जाली. पण ह्या 2 वर्सांत जी हॉटेलां आसा जी रुमा जी आतां रेंटा कोणाची आसा किंवा जेंकां तुमी म्हटलां की बागा कलंगूट सायडीन जेंकां कनेक्शन आसा सिवरेजीचें हे दिवंक ना ही 2 वर्सां भितर कित्याक दिवंक ना अशें दिसता ते तुमकां? म्हणटाले आमचे मॅनेजमेंट सारकें जावंक ना म्हणून. पण हो जेन्ना एसटीपी तुमी पळोवपा येयले तेन्ना हो वर्किंग कंडिशनान आसलो. ना म्हणजे आता Overflow जाता. खूप तेंप जालो म्हणजे 2 वर्सांनी हो स्टार्ट जाला हो. त्यात थोड्यांक तेंगे कनेक्शन दिला थोड्यांक दिवंकूच ना. सो आज तांकां आमी विचारले जाव अशें कितें केलां तर तेन्ना जाल्यार आमी 1.5-2 म्हयने तुमकां आमी दितले म्हणून. सो तेंच्यांनी तुमकां अशें आश्वासन दिल्लें आसा. येणाऱ्या काळात तुमी हेचेर कसो कितें फॉलोअप घेतले? येणार काय आमी आतां चवथ बी जावं न्ही जर आमकां दिना चवथ जावं रोखडी जाल्यार आमी हांगा मोर्चे हाडटले. प्लांटूच बंद उडोवपाचो कित्याक जावं कोणाक जावं घालपाक प्लांट हो आख्ख्या गोंयचे हांगासर सीएचे तर हांगा खाली करता आख्ख्या गोंयचो आता टँकर हाडटात हांगा भायले सगळे कलंगूटचे न्हू भायले हाडटात आनी सगळे हांगा आमचे वस्तू दितात ते. आमकां लोकलांक अजून कनेक्शन दिना जाल्यार कितें फायदो तर हो प्लांटाचो आं सारकें न्हू. हांगा येवन पळयलां की हांगासर ऑलरेडी खूब शिवें धाडलेली आनी होतेल्ली आसा आनी ती ओवरफ्लो आहा सारकी आनी हांगा वास पडला प्लस हांगा शेतांनी सगळ्याक तें उदीक सोडलां वेस्टेज सगळी प्लस न्हंयेन गेलां उदीक आनी आमी तशें व्हिडिओ वाचून आनी आमी आय विटनस आहा तें उदीक जें ओवरफ्लो आतां पायप लायनीच्यान प्लस ते शेतांनी वयल्यान सगळे दर्या हितून न्हंयेच्यान सगळे दर्यान आख्या नुस्त्याकारांक प्रॉब्लम की नुस्तीं मरता शेतांय पिड्ड्यात आनी आमकां लोकलांक मात कनेक्शनां दिवंक ना हांगासर कितें मात भायल्यो गाडयो येताल्यो हांगासर कितें डेली आख्ख्या गोंयचे खंयसून येता शिवेज खाली करता वयता मात आमकां कांयच फेसिलिटी मेळूंक ना आमच्या गांवान आसून वाड्यार आसून. आमच्या वाड्यार आसून आमकांच तर कनेक्शनां मेळोंक ना आनी भायल्या हांगा कितें फायदो तर हांगासर सो आमी आतां तेंचेशीन मागणें केलां की बाबा 1 म्हयनो 2 म्हयनो वॉट एवर टायम आमकां कनेक्शनां पयलीं दिया आनी मागीर तर जाता जाल्यार मागीर भायल्यांक दिया अशें आमचें म्हणणें आहा.